कशें तरेन पळयता तुमी ह्या दिसांनी डेलीच कितें ना कितें तरी होम डिपार्टमेंट रिलेटेड अशें हें जाता. दिल्लीच्यान हें येता रिटायरमेंटा खातीर येतात टायमपास पिकनिकेक. आनी आमी पयलें पयर उलयले ड्रंकन ड्रायविंगाचेर. हें ड्रंकन ड्रायविंगाचे फुडें हें खंय बरें जातात फायर कुरकुरीत जाता आनी मागीर भोंवतात हांगा सोदपाक कितें कितें कळ्ळें आनी एक पडलें ना सापडा तें काडटलो हांव एसेंब्ली म्हाका इमिजिएटली रिकॉल करूंक जाय शूड बी सेंट होम. पूण जेन्ना आयपीएस ऑफिसरा कडेन अशें जाता तेन्ना पुलिसेचें कलंक मरे हे फुकट हांगा येतात पिकनिको करतात दुसऱ्यांचे पुलिसेचे खुजतात आनी बायलां कडेन हें जाता आनी कांजुलाचेर खातात आनी आनी उरलां कितें. सर ते पिंगेचे अपडेट कितें जाला तो वास्को पी एफ आयचे काल काडूंक जाय आशिल्लो हिशोब पळय. आज हांव एक डिमांड करतलो म्हाका की वुमन पुलीस स्टेशन पुलीस तालुका आसचें म्हजो एक हें कित्याक आतां कितें जालां आमी बायलां खातीर हें करतात तें करतात म्हणून सांगतात पूण फक्त लिप सिंपथी अशें क्रायम सगळें वुमनान इनक्रीज बट रिस्पायट घेवपाक वो तुका रिड्रेसल ऑफ ग्रिव्हन्सीस करपाक जागो एकूच आसा ताचे लागून जावचें ना तें एक्च्युली इन एवरी तालुका बारा बारा तालुका आसा जाल्यार बारा तालुक्यान तातूंत भीड आसता मुरवत आसता ताचे खातीर बायल्यो फुडें येना मॉलेस जाता ती जाता आनी ताचे फुडें कंप्लेन हांवें करून घेवप अशें अशें जाता. सो आय थिंक सेन्सिटायजेशन जावंक जाय हांव इन्शुरंस करपाचो ओके करतकर उलया ओके सर. सर बांगर तरी अपडेट कितें आहा कारण काल ट्विट म्हाका कांय खबर ना आय नॉट बीन फॉलोइंग अ बिकॉज हांवें पेपरूय वाचलो काल हांव गेलो सुभाष बरो जालो शुगर शुगर ताका सांगून गेलो